यूट्यूब फॅमिली, वेलकम बॅक टू आवर चॅनल फेनाडीज फॅमिली इन UK. कशी आहे तुम सगळी? सोजमोता तुम सगळी बरी हाय म्हण आणि आम्ही हाय बरी. सो याचं आता भितर सरला. बाबा इस्कला पावपाक गेलोले स्कायलना आणि आता भितर सरला आणि म्हणले व्लॉग स्टार्ट करूया म्हण. मागीर कोत्तो म्हणलें आनी कोत्तो म्हणटा आनी मागीर करपा जावपा ना न्हू अशें म्हणलें आनी आतां करुया म्हणलें. सो आयज व्लॉग करपा रिजन म्हणल्यार आयज स्पेशल डे वॉल्टराकूय बीन आनी म्हाकाय बीन. सो कित स्पेशल डे तो सांग तुमकां. सो आयज वॉल्टरागे बर्थडे आनी आमगे काजरावरस. ओके. आनी पयलीं म्हणल्यार वॉल्टरा खबर ना हांव विडियो करपा म्हूण. सो तेणें म्हाका कांय सांगलें ना आनी हांव ताका सांगलें ना की हांव विडियो बीन कोत्तो बीन म्हूण. ओके. आनी वॉल्स्टर म्हणटा सकाळीं गेलो इस्कला आनी आयज वॉल्टरा बेगीन भायर सरपा पडलें. सो आयज तेगे कितें कामाको कितें आहा कितें म्हणटा सांगतालो कितें ट्रेनींग कितें तरी. सो एस तो एका भायर सरता न्हू. सो आयज तो 10:30 भायर सरलो. सो आयज बेगीन येतलो. त्या दिसा बेगीन नाका त्या दिसा बेगीन पावता तो. एक वतान बरें अशें, एक वतान मातशी टायम पावपा ना एसो दिसता म्हाका. आनी हो विडियो तेका सरप्रायज विडियो. ओके. सो तेका कांयच खबर ना कितें कात तें, बट ओन्ली तेका खबर आहा की आपणागे बर्थडे म्हूण आनी सेलेब्रेट करपा बीन म्हूण कांय खबर ना. सो वॉल्टा आज जाता गॅस करता तुमी कितले वर्सां जाता तो. ओके. सो गॅस कराय. ओके. कितले जाता तो मागीर तुमकां कळटलें जेन्ना हांव केक कट कोत्ता तेन्ना. आनी सद्याक कोण नाय घरा कडेन. सगळीं म्हाका करपा जाय कित्याक बाब ते इस्कला गेलो आहा न्हू. सो तो आहल्यार मातशें बऱ्या पडटालो मातशें बलून बीन फुलोवन दिवपा. सो तो ना आतां म्हणटरी म्हाका करपा पडटलें आनी म्हाका रांदपा जाय. सेकेंड थींग म्हणल्यार आयज फर्स्ट टायम हांवें करूंक येयला केक. सो केक ऑलरेडी हांवें बेक केली. दाखयता तुमकां. केक रेडी करून दवरलो आहा. मातशें इग्नोर कराय मेस बीन दिसती बीन पड जाल्यार. सो केक बेक करून दवरलो आहा ती म्हाका रेडी करपा जाय. सो फर्स्ट टायम गेले लायफान फर्स्ट टायम हांव केक कोत्ता. सो हो तेका व्हडलें गिफ्ट. आनी सेकेंड थींग म्हणल्यार डेकोरेशन. सो तेका डेकोरेशना बीन कांयच आयडिया ना कितें कात्यान हांवें तेका कांय सांगोकूय बीन ना. ओके. सो म्हणलें आतां स्टार्ट करुया मागीर म्हणल्यार करपा मेळपा ना न्हू. सो मागीर म्हाका बेगीन कोन्न बाबा तेंकाय बीन हाडपा वचोंक जाय. सो तेका लागून फास्ट करपा पडटलें. चोयता केशें जाता तें. आनी म्हाका सायबिणीना टेबल क्लॉथ तेशें दवरतलें चोयता. म्हाका टायम मेळ जाल्यार हांव टेबला क्लॉथ डिफरंट कोत्तलें चोय. दाखय तुमकां हाडलें कॅमेरा कोन्न. चोय अशें कोन्न आहा ती. सो बाबान तेम सोगलें चोय हें दवरलो आहाय थिंगा बॉल दवरलो आहाय वाजा पोंदाचोय स्टँड दवरलो तितुंगा. सो टायम मेळ जाल्यार हांव चेंज कोत्तोलें टेबल क्लॉथ. ओके. टेबल क्लॉथ करपा ना जस्ट पॅटर्न ते चेंज करपा मेळ जाल्यार कोत्तोलें. आनी म्हाका करपा जाकेन डेकोरेशन. सो व्हडलें अशें कांय ना डेको करपाचें. आनी तुमी म्हणचे ग्रँड बीन गाय म्हूण. सो ग्रँड बीन कांय ना. सो आमीच सेलेब्रेट कोत्तोलीं. सो मुखार बीन करूं मेळ जाल्यार कोत्तोलें तेगेली बर्थडे सेलेब्रेट व्हडली ग्रँड. ओके. सो सद्या आतां आमी कोत्तोलीं. सो हांव बेगीन करून घेता आमगेलें कित्याक म्हाकाय बाबा तेंकां हाडपा वचूंक जाय आनी तो आयज येतलो 6:30. सो 6:30 येवचे पयलें म्हाका सगळें रेडी करपा जाय आनी तेगे रिएक्शन चोवपा जाय सगळीं कोन्न. ओके. सो तेका हो सरप्रायज आसतलो आनी हे विडियो वयल्यान तेका कांयच खबर ना. आतां हांव नोको हो विडियो मागीर केदोन एडीट करून घालतो तो बीन, बट तेका कांयच आयडिया ना. ओके. आनी तुमी गॅस कराय तो आयज कितले वर्सां जाता तो. ओके. सो आतां मगे सगळें रेडी कोत्ता आनी मागीर मेळटा तुमकां. मदें मदें कितें दाखोवपा आहा जाल्यार दाखयता. नाजाल्यार मगे सगळें रेडी करून जालें म्हणटरी तुमकां हांव दाखयता. ओके. सो आतां हांव वयता आनी हेचोय तुमकां हांव हात मेळटा सगळें कोन्न सगळें जालें मिगेलें. फकत बिरयानी मातशी उरलो आहा मिगेली. मॅरिनेट बीन सगळें करून दवरलो आहा. फकत गॅसीचेर ऑन करून दवरपाची उरलो आहा. सो ती हांव मागीर दाखयता तुमकां. कस्टर्ड जली बीन हांवें सगळें केलें आनी सगळें मगे रेडी जालें. केक लेगीत जालें मिगेली. केक फ्रिजीन दवरलो आहा चिल जावपाक. ओके. आनी डेकोरेशन दाखयता. व्हडलेंशें कांय ना थोडेंशें केलां. म्हाका स्थितीच ना एनिवर्सरी हाडपाची हॅपी बर्थडे ऑर्डर केलो ती तितली उरली आनी
आणि याचं हे नावान बसून हाय दाडा रावताय न्हू रे कित म्हणटाय रे वी आर वेटिंग न्हू रे दाडा म्हजो वॉल्स्टर कितें सांगता रे तूं सरप्राईज सरप्राईज न्हू रे व्हड्ड्यान सांग कितें सांगता स्कायलन म्हाक हांव मोदें जाप गायल म्हण तो रागान गेलो चोय कदलाचेर अशें करून बँड जायन हा रजय Hi my YouTube family, how you all doing? I'm doing good and I'm also सायज कितें रे Dara's birthday and anniversary, wedding anniversary. सो तूं रेडी हा दाडा सरप्राईज दिवपाक Yeah. Mama made cake herself. No help. I helped, but she did most. आनी हें सगळें कोण केलां You. And I helped doing the balloons. सो बेगबेगीन केलें बाब येवचें पयलें हाडू वयचें पयलें सगळें केलोलें होगत बलून मातशें फुलोवपा मगे उरलें सो जालें ना कित्याक म्हाका केकीचें रेडी कोत म्हणल्यार हिंग मातशें टायम जालो आनी आमी थंय वॉल्टरा रावताय आनी आतां वॉल्टरा फोन केल्लो खूंय पावल काय म्हूण सो 6:30 सुटपा आहलो न्हू तो सो 6:30 सुटोना खूंय बट ट्रॅफिका आहा खूंय सो ट्रॅफीक खूंय खूब आहा म्हूण सांगतालो आनी अर्दवर पूण लागतो म्हूण सांगतालो आनी हांव तुमकां मगे फायनल लूक दाखयता सो भायल्यान उजवाड आहा न्हू सो ती हांवें लायट घायली ती ना कळना ओके सो लायट घायलो हा फाटल्यान आनी थंय मी गेलें सगलें काळखां ती दिसती पोणा लायट पेटयता इती मागीर गाडी हांव काडटलें ओके मागीर काडटा आनी थंय मी गेली फायनल केक सगलें रेडी केल्लें वॉल्टर पावतो म्हूण बट तो पावना तुम कमेंट करून आनी सांगा केक केश कोन्न केश दिसली ती तुमकां ओके सो फर्स्ट टायम ट्राय केल्या मागीर हांयचो वॉल्टरा विचारपाचें हांयन टेस्टा केश कोन्न आहलो ती आनी हांवें सांगलो न्हू सायबिणी टेबल चेंज कोत्ता हें डिजायन मातशें चेंज कोत्ता म्हूण सो तें वयल्यान हें केलो आहलो तें काडलें आनी अशें करून केलां हांवें तितल्या टायमाचेर म्हाका तितलें करून मेळ्ळें चोयता मागीर हाल बीन दुसरे भाशेन न्हेसयतलें ओके सो आनी चोय हें दाखयलो न्हू तुमकां हांवें फकत केक दाखोवन आहलोली चोय ओके सो स्कायलान वॉल्स्टर सामकी रावताय वॉल्टर केदोन येतो काय बीन म्हूण ओके सो मागीर वॉल्टर येयलो म्हणटरी चोयता आनी कितलो वगत रावपा पडटा तें अर्दवर म्हूण टायल्स न्हू तो सो तेदो म्हणल्यार हांवूय बीन मातशें न्हांवोन येता म्हाका दिसलें तो पावतो म्हूण हांव न्हांवोन नासलें सो हांव न्हांवोन येता आनी मेळटा तुमकां मागीर तर मगे बिरयानी जाली सो बिरयानी बीन रेडी केली हांवें कस्टर्ड आनी जली बीन केलें आनी हेचो मगे हातीक कलर लागला बिरयानी कलर मी घालता तो ना ओके सो आतां बेबी वचोन येता आनी मेळटा तुमकां आनी हांव न्हांवोन येता पुसार वॉल्टर येयलो गाडी पार्क कोत्ता आनी आम रेडी हाय ओके सो लायट ऑफ करून दवरता आनी तेगे रिएक्शन चोवया 1 2 वॉल्टर लास्ट टायम बाजराचो येयलो आनी आतांय बाजराचो येयलो अजय बर्थडे बॉय येयलो डेकोरेशन भी काय केला वाव लाईट ना लाईट हा पेटय बरे लाईट पेटले आणि स्कायला न्यूज दिता कितें मेळ्ळेलो काळटेणे आज कामासून सो काम कितें रे यो मरे भितर यो मरे हेचो एक केक बिनू वय रे वच रे तूं यो रे आचय वॉल्टर मोची काडटा चोय आनी आचय वॉल्टर केस दिसले केक चोवपाक यो ते स्पेशल सगळी कशी आहे तुमी सद्याक पयली जाता तुमकां बरी आहे न्हू आसता मुगो ऑर्डर बी घेवपा तें आतां न्हू गो केक करपा शिकले तें आनी स्कायलना थिंगचो कितें घायलें तें आपणालें आनी आमी सगळीं रावतालीं ताका 6:30 सुट्टलो आनी 7 म्हणल्यार पावताय ऑलरेडी सोडपा आहा त्याच टायमाचेर येयलो तो ट्रॅफीक सारकी वाटेर चड आयज हॉलिडे घेवपा मेळ्ळें मायनसा पडलें हॉलिडे सो कामां वचपा पडलें बर्थडे दीस पासून सो बरें जालें तो कामाक गेलो म्हूण सो हें सरप्रायज दिवपा मेळ्ळें म्हाका केस लागलें तुका सरप्रायज
केक केला तेणें फर्स्ट टायम आतां ऑर्डर घेता वय पयलीं टेस्ट करून चोवपा जायो केस जाला कितें जाल ती सो आतां फ्रेश जातलो आनी मागीर मेळटा तुमकां ओके आनी वॉल्टर बीन येयलो ना ऑन फ्रेश जावन येयलो तो रेडी जालो हा केक कट करपा न्हू रे सो केक केलो ना हेजो कट करपा दिला म्हणजे आनी एक्सायटेड स्कायलेन आहा केक कट करपा बर्थडे मुगे केक आपूण कट करपा कोणा बर्थडे काय म्हणल्यार तेगे बर्थडे म्हणटा केक कोण कट करपा रे आपूण म्हूण सांगता कोत्त तेदोन सावन कालसो लागलो तो आपण्यागे खूंय हांवें बेज केलो न्हू सो एक खूंय आपण्या कातरपाचो एक खूंय दाडान कातरपा खूंय अशें म्हूण सांगता आनी आतां चालल्या खूंय आपूण कट करपा खूंय रे कसला रे तुका सरप्रायज जावन दिलो तो बरा गिफ्ट बी हाडलें म्हाका चोयलें बरो मेजा पद्दाली पळोवन दवरलो आयली पळोवन दवरलो म्हाका खबर ना थिंग त्याच कोतलाचे पोचून येता पूण मुगे सरप्रायज गेलो गिफ्ट तुका घे थँक्यू सो हाजरावरच आमगेल्या सांगलें काय म्हाका खबर ना ताणें हय सांगला सो हांवें कांय हाडूं ना ताका गिफ्ट सो चोया दिवपा पडटा गिफ्ट आनी ओपन करपाक हय ओपन करांचो केस लागता त्या चोय बरें हे गिफ्ट आनी कितें तर कितें आय डोंट नो सो आनी वॉल्टरा खबर नासलो हांव व्लॉगींग बीन करपा म्हूण सो तो आनी सरप्रायज जालो न्हू रे कितें हाडला गो सरसिरी हांव चेर हाडला हांव घेवपा आसलो हांव चेर कितें करपाक हें कर बरें कवर काड मरे मागीर येना न्ही तें सगळी आहा मुगडे हांव तेल्लो हाडलो हें सांगलो तें काय हांव जिखलो थँक्यू तुका सो चेर आनी बॉडी शावर खंय चोय सगळें लायन नांव आनी वाज कर सो चेरा शॉक तेका सारको सो तेकाय चाललो ओके सो चाललो तेकाय मागीर म्हणपा आपणें येल्लो सो आपणें येल्लो लायक म्हूण सो तेका सांगनासतना हांव घेवन येयलोलें ओके ब्लू आहा मुगडे तुजो सगळे आतां आमी केक कट करुया न्हू रे केकी सरप्रायज केस जालो तो सो आमी जालीं रेडी आनी हेचोय सॉल सेट केक कट करपा आनी आतां आमी केक कट कोताय स्कायलनान म्हाका येयनाक म्हूण सांगला कित्याक केक खंय तो कट करपाचो दाखयता तुमकां हेचोय कळत मागीर ए कोणा बर्थडे आयज आनी केक कोण कट करपाचो आं ओके सो इट्स एक 1 2 3 हॅपी बर्थडे टू यू ए गाईज आतां काय आवयता राव रे कितें कोता सो आमगे धरपाक कोण ना स्टँड बीन कांय हाडूं ना स्टँड बी भितर आहा काडूं पडटा हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी थँक्यू सो केक सांगा केस जाल ती गुड एक जाला बरी पण इम्प्रुवमेंट जाय तेका मातशें वयल्यान तरी माती मातशी चड हें जाला डार्क एशी सो नेक्स्ट टायम जाता नको हांव ना स्कायलन हावयता हांव सारकार काडला ना ओके सो जालें सगळें सेट बरे भशेन आनी तो आदुपाय गेलो हा येता राव सो एक हें जाली वॉटरान केक कट केली बट तेणें विश मागोवंक ना कॅन्डल ब्लो करून सो आनी तुमकां सांगतो म्हणल्यार वॉल्टर जाला आतां 40साचो वर्स सांग भोंवता मुगेलो सो जाल तो जाणटो कितें केस दिसलें तुका जाणटो पळोवन म्हाका कोण चोयल्या म्हणलें 40 बी जालो म्हणून 27 बी आहा म्हणटा हांव 30 बी तें चाडत मागीर तशें करून सो हांव काय बीन एक तेपा म्हणटली रे सो आतां लेट जालो आतां आमी आनी कितें येयलें तें गेलें पार्सेल हाडलो हांवें माय रावी ओपन करुया मायक गेलो खंय ताणें हांवें कितें सांग ब्लॉक करपा हें घेवन हांवें तेका सांगलो तो मायक घेवचे परस म्हाका एक फोन घे म्हूण सांगलो तेगे प्लस एक फोनचो कितें जालो तो हय आपणा फोन घे म्हणून लागलो ते सो म्हाका फोन बी तेचे परस म्हाका लायन येताय तेगे फोनाची सो तेणे तो म्हाका गिफ्ट ते कधी मातशें सो तेणें गिफ्ट केलोलो म्हाका जेन्ना हांव फर्स्ट टायम हिंगे लंडन येयलो न्हू 2020 तेणें म्हाका तो गिफ्ट केलोलो आनी हांवें तेका सांगलें म्हगे फोन आतां पिड्यार जाला
सो म्हाका एक गिफ्ट कर रे म्हूण केन्ना लागले राती लेगीत सांगलें आनी मागीर हें आनीक दीस उरलो आहा म्हूण म्हाका ऑर्डर घाल जाल्यार घाल रे म्हूण ना हूंय जय काय गिफ्ट तुका तेणें म्हाका सरप्रायज दिलो जय हांवें सांगलो तेका व्लॉग करपाक मायक गेल मग हांवें सांगून नासलें टिपिटी वयर जाल्यार तीन चार दीस जाले हांवें ऑर्डर केल्या तर सो बेश्टो धाकटो आं चड एक्सपेन्सीव न्हू इन बिटवीन 150 पावंड समथींग सो आपणा एक फोन घे A17 कितलो 5G हय न्ही तो वयता हांव ताका डेली दाखयता फोन हेचो प्रायस देंवलो हाय हें आहा बीन म्हूण पूण फायनली व्हडलो सरप्रायज दिलो म्हाका वचय थँक्यू तुका हय अशें हय किस मेळटायचं एश कोन गिफ्ट दिल्या पयलें सो हांव नाजाल्यार ओपन किस करता बी कांय मेळनाय ओपन करता Samsung. असो व्हडलो फोन सांगलोलें बीन म्हाका व्हडलो फोन नाका म्हूण Barkeli. कित्याक बारकेलो जाय म्हूण कित्याक मगे चड यूज बाप ते चड जाताय सो ताका लागून आनी हें बीन तेणें केलां कलर बीन चूज बीन तेणें केला क्लॉसी खबर ना कांय Let me guess, it's gonna be pink. पिंक नॉट अवेलेबल दे Not? आती कडकड्याचेच ओपन करपाक आतां कितल्या वर्सांनी फोन मेळ गो तुका ते वर्सां दिलो तेणें म्हाका 20 दिलोलो कॅल्कुलेट कर आनी म्हाका सांग कितली वर्सां जालीं तीं हांवें केन्ना मागलो नासलो आं ताका फोन म्हाका फोन घेवन दी बीन म्हूण 16 years. इन्शुरन्स Yeah. केलो ना तेका 16 years is big. सो मगे हें जायन लायन येयल म्हूण तेंचो सांगता ताका हांव म्हाका फोन दी म्हूण A new phone. मोठ्याच मग तो न्हू हाय असो बरो Silver. कितको ओपन करता ताका फर्स्ट गेलो तो आमी शोरुमा वचोन गेलोलो सो तें सगळें रेडी करून दिलोलें I think the SIM is in here. Look. ओके हाय फोना भाशेन ना मरे ताका सुरू करून उडोवपाचें मागीर गेल्या सो कलर बीन बरो दिसता चोय Silver. चोय काय बरें आहा ऑन करूया मरे So guys, I think this phone is mine now. This one. चोय बरें I'll be happy with this. जालो होस्ट हॅपी आपणा फोन तो मेळ मग Can I? सो बरो आहा बरें दिसलें म्हाका लायक जालो आनी थँक्यू तुका डेली रातीन झगडून एवरी नायट म्हाका फोन दाखयता ते अचय हो फोन बरो आहा तो फोन बरो आहा करून सो म्हाका चड व्हडलो बीन एक्सपेन्सीव घेयनाका म्हूण सांगलो ताका हांवें बारीकसो घे म्हणलो पूण घेवन दी म्हणलोलो ओके सो थँक्यू ताका सो थँक्यू तेणें म्हाका व्हडलो सगळ्यांच्या व्हडलो सरप्रायज तेणें दिलो म्हाका हांवें ताका सांगलें हांव व्हडो ओपन कोत म्हूण सो ना अशें कितें येयलें जाल्यार तेगे रोखडें ओपन कोता पूण आयज हांव कामा हितून बिजी आसलोलें सो हांवें कांय करूं मेळना तेगे ओपन बीन सो आतां आमी कोत्ताय आमगे जेवणा तयारी आनी हांव जेवणा कितें केलें तें सांगलो तुमकां हें बिरयानी म्हूण सो तुमकां दाखयता काश्यां बिश्यां कांय काडपा न्हू सगळें रेडी कोत्ता आनी दाखयता तुमकां ओके सो हें वॉल्टर मेस सिंग केलो आहा तेजो वॉल्टर काडटलो आनी होचो वॉल्टर येयलो जेवण घेवपाक सो ताका हांवें सांगलें आयज तूं पयलीं घे म्हूण कित्याक तुगे आयज बर्थडे न्हू म्हूण सो होचो घेता दाखयता तुमकां सद्या प्रायर बी जेल ना हांव उपाशालेला पावर I can smell it from here. आयज मटन बिर्याणी हा म्हणल्यार म्हाका बटर बिर्याणी कर म्हणलें तेका ते सो तो घेता बिरयानी आनी हांव केलें तें दाखयता कितें कितें केलें तें बिरयानी थंय ह्या जेवपा या तुमी बी म्हगे बड्डे हा 40 वर्सांची ओके सो हेचो बिरयानी हेचो रायता कस्टर्ड जली आनी हेचो केक सो इतलें रांदलो हांवें तेगेलें कोणें हेल्प केलें ना म्हाका सो हेल्प म्हणल्यार वॉल्टर वयचे न्हू पयलें मातशें म्हाका कांदो कातून दिलोले हांवें बर्थडे वद्दी पूण एनिवर्सरी पूण वद्दी पूण कितें कोन्न वच रे म्हूण
सो अर्दी कट करून गेलो तो कामा वयचे न्हू पयलें आनी हांवें सगळें केल्लें बाबान मातशी म्हाका बलून फुलोवन दिल्लें तेचे पयलीं हांवें सगळें रेडी केल्लें ओके आनी वॉल्टा आतां जेवपा बसला सो सांगतलो मटन बिरयानी आयज कशी चलती थँक्यू हांवें म्हणल्यार ती बसला पयलीं म्हाका जेवण तें सांगता अशें न्हू गो बरं जाला बरें सांग बेश्टें हें करूं नाका बरें जाला ते इन्फ्लुएन्सर ते तेश करून मातशें बरें जाला म्हण भायर तेश करून बेड इन्फ्लुएन्सर कोत्ताय तेश करून मागीर तेश कोन्न दाखय मरे बोटू ओके हांव जेयतां आनी ती जेयता आतां हय आनी स्कायलायन्स आतां कोण आपणा फीड कोत्तो काय हय ओके सो हांव मागीर मेळटा तुमकां आनी आमगेलें जालें जेन बीन आनी कस्टर्ड बीन हांवें जालें न्हू रे हय सो बरी गेली बर्थडे बरी म्हळ्यार तितली कांय केलें ना आसलें सो चया तांकां म्हणलें भुरग्यांक घेवन भायर या मो सो चया सॅटर्डे संडे भायर चल्ली हय बोलिंगा बी चोवपाचें सो ताका म्हणलो तेगे बर्थडे सेलिब्रेट आमी भायर करची म्हूण खूब दीस जाले बाबा तांकां खूंय घेवन गेला बट स्कूल न्हू हाल्या आतां गेले जाल्यार बेगीन रोखडें येवपा पडटलें सो आज म्हळ्यार घरा कडेन करुया आनी सॅटर्डे संडे तो ऑफ न्हू सो ते दोनी आमी सांगलें चोया आतां कितें कोत्तो ओगी हाय सो हॅपी जाल तूं तुगे बर्थडेयाचो कांय केलें ना खूंय अशें म्हूण सांगतो मेरी मेहनत का फल कांय दिलें ना तेणें सो केलें तेणें न्हू केक केली सांगलो न्हू तुमकां सो आनी इम्प्रुवमेंट जाय तेगे मातशें केकी ओके कितलें जाय दिसता म्हाका कित्याक हांवें फर्स्ट टायम केला कळना तो सांगता वयली क्रीम आहा ती दाट जाल म्हूण सॉलीड कॉमिक्स सांग तुमकां ती मुको लेयर येना जाल्यार तेजे पोवत क्रीम लायन तेजो हें सांग मोठो केलो आहा सर लेयर सो चोया मागीर मुखार हांवें स्टँड बीन ऑर्डर बीन केलोलें केकीचें सगलें इंस्ट्रुमेंट सो हांव कोत्तो म्हूण आसलो गेल्या त्या वर्सा बर्थडेया गिफ्ट दितो म्हूण आसलो ताका केक कोन्न बट टॅग करून ना बट फायनली तो दीस येयलो आयज 40 वर्सां बर्थडे सेलिब्रेट करपाक रे तशें देवा आर्ग दिता हांव कित्याक आनी एक वर्स दिलें म्हूण म्हाका सो 40 वर्सां जालीं म्हूण गेली ओके आनी हेल्थ म्हणटा आहा चलता सांगता म्हणलो न्हू तुमकां काडटा म्हणून केन्नाय बरो आसता केन्नाय बरो ना जाता पयर हॉस्पिटलान न्हिदोन येयलो तो एक दीस सांगता तुमकां व्लॉग काडटा म्हणून मागीर पावना बरो ना जालो सो आयज फ्लॉसीन व्लॉग काडलो सो ताका लागून सांगया म्हणलें आनी एक म्हणल्यार सांगपा उलोवपा आसलो तुमचे कडेन जायत जाणां चोयलां आसतलें गोंयांत कितें चलता तें कोण येताय आयेरो गेरो येताय आनी कितें उलयन वयताय आमगे गोंयच्या सायबा वयल्यान सो आमकां न्हू जायत जाणां हर्ट जाला सामकें काळजां जायन सामकें कित्याक आमगे तो सेंट आमी मानताय ताका आनी जायतो हिंदू लोक मानताय तसो मुस्लीम लोक मानताय जायते लोक येताय तेजे बल पांयां बोगले प्रे करपाक आनी जायते लोकां मेळ्ळोलें आहा ओके सो आमी आमगे लायक मुगे हांव सांगता लायक जे आमी रावताय थिंगा आमगे सरावंडींग चड हिंदू सो आमगे चड येवप वचप आसता हिंदूगेर लायक तेमगे चवथ जाली आमी तेमगे थिंग वयताय क्रिसमसा ती आमकां वीश कोत्ताय लायक येताय बसताय लायक काजर जावं आनी कितें जावं येताय तेमगे थिंगा सो रोस बी हाडिताय ती आमकां तेमगे चवथीक आनी शिगम्या आजून पासून हाडिताय नेवऱ्यो बीन सो आमचे मदें सगळीं बरें चलता हिंदू आनी क्रिस्तांव मदें लायक आमगे थिंगा आनी आमगे जावं आमगे सायबिणीगे पुरसांव जाता आगोंद आमी रावताय थिंगा सो जायते जाण हिंदू जाण ती वातयो मागीर कितें म्हणटाय ती उजवात्यो आनी फुलां बी घेवन रावताय जेन्ना सायबिणी बोडायताय तेन्ना तीन सगळीं फुलां उजवात्यो बी पेटयताय आनी मुगे फ्रेंड बी आहाय ते लायक चड हिंदू चड सो आनी हांव तेंचे बगले आसता सो त्या जाणां आमगेलें लायक केश कोन्न भोंवप तें सगळें हांव फातोरी पासून जात्रे वयतालो पयलो ल्हान आसतना सो थिंग पासून वयतालो आमगे मामीन तेम केन्ना आमकां हाडावं ना लायक वचनाका चवथी पासून आतां मागीर देव पावपा वयताचे तेन्ना सो मामी ती म्हणटाली आरे तूं वचना देव पावपाक वयताय म्हणटे
सो आमी वयताले मागीर पावोवपा वयता तेन्ना अजून पासून हांव वयता सो गोंया आसता तेन्ना सो देव हेका चवथीक गणेश पावोवपा वयता तेन्ना सो अजून पासून वयता आनी ते आमगे थिंगा येताय मागीर क्रिसमसा न्यू इयरा येताय फ्रेंड्स सो आमी बसताय बाराबोर बट हे भायले कोण येताय गांठी आनी तेंकां हाडटाय हिंगा गोंयांक आनी आमगे गोंयकारांगे सुसेग पिड्यार कोत्ताय सो हांवें फ्लॉसी म्हणलें ते दिसा व्हिडियो काड म्हूण हांव तेका 2 गाळी मान काडटा म्हूण सो फ्लॉसी म्हणपा लागलें तेशें कोन्न काडनाका व्हिडियो गाळी बी मान सो आनी जायत लोक थिंग बसोन आसलो लायक मिनिस्टर आवडली मिस्टेक आहा थिंगा तो बसोन आसलो तो तेका आमगे धर्मा वयल्यान कांय पण गेलें नासतलें सो आनी कोणी आसलो जाल्यार थिंगा उठोवन वयता आसलो दिसता म्हाका हांव बी तेच जाग्यार आसलो जाल्यार उठोवन येता आसलो बट सा शेमलेसच तो सारको मिनिस्टर आसलो तो आनी तेजे मिनिस्टरा वयल्यान म्हणल्यार तुमकां एक सांगता आमकां लायक किडनी लागून म्हाका पासून लायक आमकां सांगलें कोण मिनिस्टरां बोगले वचत तेंचे कडेन गेल्यार तुगे काम जातलें हांवें फ्लॉसी म्हणलें तेंचे परस पांय पडचे परस हांव तेसो मरोन वचपी म्हूण सो म्हाका तेंगे पांय पडपा नाकाय म्हूण सो विचाराय फ्लॉसी सो हांवें म्हणलेलें तेशें म्हूण सो म्हाका तेंचे पांया वगैरे पडों नाका म्हूण मिनिस्टर आल्या सो एसो हांव डायलिसाची आसती ना मन वचती म्हूण सो म्हाका तेंगे पांया पडपा नाका हांव हेजे पयलीं ना केन्ना उलोवूं न्हय केन्ना पॉलिटिशना वयल्यान वो धर्मा वयल्यान केन्ना कित्या ते पॉलिटिशन हाल सकाळ फुडें एक जाताय आनी दुस्मान लोक जाता नॉर्मल लोक आसता तो आनी एसो खबर मागीर इलेक्शन लागपा पावता जायत रावतल्यो अशें करून धर्मा वयल्यान कित्या फुरीस मोडटले मागीर देवळां आनी कितें जातलें देवळां कडेन तोडफोड करतले हें इलेक्शन लागपा पावता मागीर असली भानगडी जायत रावताय सो हें चालू आसता तेंगेलें इलेक्शन लागपा पावताय तेन्ना सो आमी सगल्यांनी एकवटान रावपा जाय जावं हिंदू मुस्लीम क्रिस्तांव जावं हेंक भायल्या हेंकां चान्स दिवपा शिरी पडना सो आमी ल्हानपणीसून एकवटान रावन येयले सो तशें रावपा जाय सो आनी हांव आमगे फादरांकूय तेंकां हें करूं सोदता लायक हेंके हाडटाय तेंकां पयलीं म्हाकार बसयताय हे पॉलिटिशनां सो तेमी मातशें आमगे पाद्रिनी तेमी चिंतपा जाय बाबा हे नॅक्स्ट टायम येताय तेन्ना हेंकां बसोवपा न्हू म्हूण मुखार असलीं मनशां आनी हे इलेक्शनां आमगे क्रिस्तांव लोकांक घरां जेन्ना वोट मागूं येताय हे मनीस कोण बसोन आहलो ते तेन्ना तेमकां आमगे गोंयचे सायबा इमाज मुखार दवरून तेंकां सॉरी मागपा लावपाची सो अशें करपा लावपा तेंकां आनी तेंकां येयले तेन्ना विचारपाचें तेंचे तोंडार हें कितें केलो काय म्हूण तुमी ओके म्हगे खरें काळी जेन्ना रगत शिजता सामकें खरें तर सामकें कितें जाल्लें म्हाका सामकें विचाराय फ्लॉसी सांगता तुमकां म्हाका गाळी मारीन दिसल्यो सामक्यो इतल्यो आनी मारलो हांवें गाळयो सो तें काडलोलो काडलो गाडी तुमी म्हणटली आमी इतलें लेट कित्याक केलें काय म्हूण सो आयज उलोवपा पडलें म्हाका सो व्लॉग केलो म्हूण आतां फ्लॉसीन सो हांवें घालूं ना तो व्लॉग सो हांवें म्हणलो धाकटो व्हिडियो करून घालता म्हूण 2 गाळी मात म्हूण आनी तेजे मुखार कोण बसोन आसलो ते थिंगा ते तेका आनी इन्स्टिगेट करता लायक हें कोत्ताय आप आगे बडो म्हूण हे कोण बायजुवान ती बसलो ती मुखार कोण अंदे लवडे फौज बीन दवडे म्हणटाय तसले कोण मुखार आसलो ते आमकां कांय दिस पडना हेंच्या हातीन गन दिलें आनी ते धांवले तसले पोटाचे कोण आसले ते म्हाका दिसना ते गोंयकार आसता म्हूण ओके कोणा राग येयलो जाल्यार आय डोंट केअर हांवें कितें म्हणलें तेजे वयल्यान आय डोंट गीव अ शीट ओके सो म्हाका राग येयलो हांव हें उलोवपा पावलो कित्याक आमी सगळे हेंकां आमगे हेंकां मानताय लायक हिंदू जावं तेंकां तेमगेले गणपती वयताय सो आमी मानताय रिलिजनाक सो आमी केन्ना डिफरन्शिएट करून शिकयलें ना ओके आमी आयज काल पासून बरें करून आहाय हांव आजून पासून आमगे हिंदू मुगे फ्रेंड आहाय सो मोस्ट ऑफ द फ्रेंड मुगे चड हिंदू लायक सो आमकां खबर आसतली जायत जाणां आमगे ते भोंवताय ते बराबर लसी चयत म्हाका मुगे राग खरें निवळलो ना आजून सो खरें तर लसीन व्लॉग केलो म्हूण म्हाका उलोवपा पडलें सो हांव ओगो आहलो राग आहलो म्हाका सगळ्यांक राग येयलो आहा आमगे गोंयकारांक जायत जाणां आमकां म्हूण न्हू हिंदू लोकां पासून सो आमी बरें करून रावपाचें आनी आमी तेंगे देवा वयल्यान केन्ना वायट उलोवचें न्हू सो कोण भायलो येवन उलयता म्हूण ओके आमी रिस्पेक्ट दिवपा जायो तेमगे हेंकां देवाक कितें जावं तें बट तेगे मिस्टेक जाली तो येयल्लो परशुरामा वयल्यान उलोवपाक सो तेणें तेगे परशुरामा वयल्यान टॉक दिवपा आहलोली बट तो आमगे हेजे सेंटाचे उलोवपा येयलो ओके सो खरें रियली लायक जावं ना म्हाका मातशी मुगे बडास काडूं जाय आसली सो हांवें काडली ओके सो तुमी ऑलवेज वॉल्टरा चोयला बरें चेहरा तेगेलो
ताका राग येयला तो जाता 4 शिंगा तेवचा सो ताका खूब राग येयलोलो गोंय साहेबा वयल्यान तें आयकोन व्हिडिओ सो एवरी डे आतां तो न्यूज चोयता लायक तेजे वयल्यान कितें कोणें एवरी सॉरी डे हांव न्यूज चोयता लायक व्हिडिओ काड मू हाल सकाळी म्हणटले कोण गोंया आहाय ते आमी लंडना आहाय तुम गोंयान रावाय रे मू आमगे चॅनला नांव फेर्नांडीस फॅमिली इन UK बट आमकां तें चॅनल फेर्नांडीस फॅमिली इन गोवा करपा न्हू टायम नाका सो ही आजून आमगेली इंडियन पासपोर्टीच्या व्हडलो बाबू पासपोर्टीच्या इंडियन धाकटो बाबा म्हणटू हिंगा केला म्हाका सांगपाक येना सो मुगे तितलें चाळवलो आहा सामकें सो आमकां टायम नाका थिंगेन आमकां हें करपाक कळ्ळा न्हू तुम म्हणनाकाय आमी हिंगा रावन हें उलयताय मू आमकां जें उलोवपाय तें आमगे चॅनला थ्रू आमी उलयताय ओके सो तुम होच जाण म्हणटली ते एशे कोन्न थिंग रावन उलयताय मू आमी थिंगाय रावन येयलाय गोंया रावन येयलाय सो आतां आमी पोटा लागून हांव हिंग पावलाय सो तरी पासून हांव तेंच ऑन बिहाफ ऑफ देम आम टॉकिंग ओके सो तुम तें चिंतनाकाय आमी हिंग रावन उलयताय मू टायम नाका आमकां थिंगेन उलोवपाक कळ्ळा न्हू आनी तुमी थिंगचे कोण टायप कोत्तले न्हू आमी थिंगेन उलयताय मू तुम फकत टायपू कोत्ताय तुमच्यान थिंग केन्नाय थिंगा मोर्चा काडटाय तेन्ना वचोंक जायना तुमच्यांनी तुमी तसली मनीस कळ्ळा न्हू आतां येतो तुमी हिंगा कमेंट मारपा जाय जाण सो चोयलो न्हू तुमी वॉल्टार राग सो बरें दिसलें ना गोंय साहेबा वयल्यान उलयलें तें सो आमी ल्हान जाल तेन्नासून म्हणजे ओल्ड गोवा वयतालीं गोंय साहेब कितो आमकां ल्हानपणीसून खबर आहा तेजे वयल्यान सोन आनी आमी गेले जाल्यार आमगे आतां बाबा लेगीत सांगला स्कायलना म्हणटू कांय खबर ना पूण वॉल्स्टर ल्हान आसतना पावला आनी ताका दाखयलोलें आनी पयर आमी गोंय गेले तेन्नाय सांगलोलें वॉल्स्टरा सगळी खबर आहा बट जे आमी फील कोन्न येयलाय ते तांकां आजून तें फील जायना कित्याक ते आजून धाकले आहाय जितले ते मागीर व्हड जातरी तांकां कळटलें आनी हांव तांकां सांगताय बीन सगलें एशें कोन्न बट हें कितें जालें तें बरें दिसलें ना वॉल्टरान ब्लॉग केल्लो बट ताणें खूब गाडी मारलेल्यो म्हाका तें लायक जालें ना म्हाका म्हणपा लागलो हांवें म्हणलें ताका घालची न्हू म्हणटो सो आयज ताका चान्स पडलो हांवें व्लॉग केलो न्हू बर्थडेचो सो आपूण म्हणपा लागलो ह्या व्लॉगाचेर सांगता हांवें म्हळ्यार ओके बट तुमी चोयला आसतलें तो उलयता तेन्ना तेगे राग आनी आतां हांव न्यूज चोयतालो तेसो सो आमगेलो कोण क्रायम ब्रांचासून ते गेलोले खंय तांकां धरपाक ताका खंय बट ते तेगे भावा दोन घेवन येताय हे कोणा दोळ्यांक उदक लावूंक घेवन येताय मग कळना ते तेगे भाव तेसो खंय वेलंकरान स्टेटमेंट केल्लो पयलो आलचो कोणें बेल घेतले येतले आनी सोडटले तांकां तसल्यो हें धंदो चल्लो आहाय कळ्ळा न्हू तेच चल्लो आहा आतां गोंयांत सो हांव ना मुगे ना व्हिडिओ हिंगा एंड कोत्ता सपोज आनी तो दोल जाल्यार वॉल्टरागे आनी व्हडलें जातलें नाका म्हाका आनी चड उलोवपा नाका लायक पुरो कित्याक मुगे मागीर ब्लड प्रेशर बी हाय जाता न्ही सो म्हाका मागीर ब्लड प्रेशर चॅक करपा तेश कोन्न हांव चाळव जाल्यार ब्लड प्रेशर हाय जाता मुगेलो ओके सो ब्लॉग कितलो व्हडलो जालो तो खबर ना सो ह्या दिसा हें प्रेशर तेगे वाडलोलें आसलोलें बट हो न्यूज चोवन हें सगळें चोवन तेगे आनी चडवला आनी म्हाका दिसता तें थंड जालें बरें तेगेलोय ब्लड प्रेशर निवळपा ना ओके सो आनी बरी जाली आमगेली एनिवर्सरी चड व्हडली कोन्ना हांव कित्याक बर्थडे चड कोत्तगी व्हडली रे सो नेक्स्ट टायम म्हाका तर काम बीन बरें मेळ्ळें पेजात पयशे मेळ्ळे न्हू जाल्यार तेगे हांव सारकी हॉलां कोत्तलें हुंची बर्थडे ती हांव सांगना हांव 41, 42, 43 ती बट हांव जेन्ना हांव बरें जोडटलें जेन्ना मुकोडे पैसा उरता न्हू तेन्ना हांव ग्रँड कोत्तलें ओके आनी लास्ट ब्लॉगाचेर तुमगे जाय जाणां खबर गेली आनी म्हाका आजून प्रेयर्सां दोताय मग थँक्यू तुमकां थँक्यू इज नॉट इनफ फॉर यू गायज सो देवान तुमचेर आशिर्वाद घालूं कितलेंय थँक्यू म्हणल्यार तुमकां म्हणे सो जायत जाण म्हजे पासून मागताय हांव जाणा अजून पासून आनी आमगे व्हिडिओ हिंगा एंड कोताय सो खबर ना व्हडलो जाला काय धाकटो जालो तो सो तुमकां तर व्हिडिओ लायक जाता जाल्यार प्लीज लायक कराय शेअर कराय सबस्क्रायब करपा विसरूं नाका एंड टील देन टेक केअर बाय बाय सी नाव नेक्स्ट ब्लॉग मोगास दी गुड नायट